तुमकां खबर आसतलें की ह्या हॉस्पिटलाक लागून कितलें कितलें आंदोलन चालू आसा नाजाल्यार लोकांची मागणी चालू आसा आनी आतां विधानसभा येवपाची आसा अधिवेशनाक. सो आमकां एक न्यू डेट मेळपाक आहा जशी आमकां सगळ्या अधिवेशनाक मेळटा. सो ह्या नव्या डेटीक तरी आमकां दिसता की हे स्टार्ट जातलें. म्हणल्यार एक स्टार्ट जावच्या पयलीं एक हें आसलें की आमची जी कम्युनिटी हेल्थ सेंटर जे आमच्या कुशीक आसा तितून व्हडलो गाजा वाजा करून सरकारान एक सॅटेलायट OPD म्हणून चालू केल्ली. ह्या हितून कितें जाय आसलें की बेरेस्तारचे बेरेस्तारा एक बस ही आसली जे GMCचे डॉक्टर्स बी घेवन ये आनी हांगासले जे गरीब लोक आसा खास करून जे सिनियर सिटीजन ते तांकां खूब फायदेशीर जाय आसले. तपास करूंक तपाशी आसले तांकां. एनीवेज कितें जर चड मेजर आसा जाल्यार तांकां बाबड्यांक परत GMCनूच वयपाचें पडा ही दुसरी गजाल. पूण एटलीस्ट हांगासर तांकां कितें तरी ट्रिटमेंट मेळा आसलो. आतां एक म्हयनो जावन गेला ती येदी व्हडली गाजा बाजा करून हेंच्यांनी जे स्टार्ट केल्लेले सॅटेलायट OPD आनी कितें कितें ती सॅटेलायट OPD एक म्हयनो जालो हेंच्यांनी आतां ती बंद दवरलेली आसा. आनी हेका लागून खास करून आमच्या सिनियर सिटीजनांक खूब हांगासर त्रास जातात खास करून आरोग्याच्या बाबतींत. आनी अशेंय आयकोंक येयला की ती टीम आनीक खंय शिफ्ट केल्या. जर ती सगळ्याक बंद केल्लेली जाल्यार कितें तरी आमकां कळपाचें. बट हांगासली पेडण्याची एकूच हें हॉस्पिटल एकाच जाग्यार ही आसली आनी आख्ख्या पेडणे तालुक्याक तेजो फायदो जाय आसलो. ती टीम आतां आनी एका जाग्यार खंय तरी शिफ्ट केल्या. सो सरकारा कडची हांव मागणी करता की तेंच्यांनी हेजेर लक्ष दिवपाचो आनी ही सॅटेलायट जी OPD आसा जी ज्या कारणाक लागून नाल्यार आनी कोणाच्या फायद्या खातीर आनी खंय व्हेल्या जाल्यार ती मातशी परत ती टीम हांगासर हाडून परत तेंच्यांनी ती सुरवात करपाची. आता आम्ही पळयता आरोग्य खाते आसा ते वेगवेगळ्या माध्यमातून जनजागृती करता आणि आपलो परिसर स्वच्छ दवरूंक जाय. मलेरिया डेंगू सारखे रोगराई निर्माण जावची न्हू अशें ते सांगतात स्कुलांनी हे दिता व्याख्यानां दिता. पूण आतां आमी जर हॉस्पिटल परिसरांत पळयली जाल्यार गटार वेवस्था वेवस्थीत ना. हांगर सगळो घाण कचरो जमला, साफ सफाई केल्ली ना. हेचेर तुमचें कितें म्हणणें? पळय एक्चुली सरकार जे कितें सांगता न्हू ते सरकार फक्त भाशणांत दिता. सरकार सिरियस ना, खंयच्याच बाबतींत सिरियस ना. सिरियस जर आसलेली सरकार जर आयज आमचे पेडण्याची ही हालत जावची नासलेली. तुमी आरोग्यातूच धरूंक नाका, तुमी कसलोय सब्जेक्ट काडात, कसलेय डिपार्टमेंटाचे काडात, आयज मेरेन पेडण्याचेर फक्त अन्याय जाल्लो आसा. ताका लागून म्हाका तरी दिसता सरकार ह्यो सिरियस ना जाल्यार खंय तरी आमचे आमदार हे कमी पडटात हे प्रश्न काडपाक विधानसभेत. सो म्हाका दिसता की आमदाराचीय एक जबाबदारी जाता की फक्त सरकाराक खूश करपाच्या हितून प्रयत्नान रावूंक नाकात. सरकाराचेर हे प्रश्नांचो मातसो भाडीमार करपाची गरज आसा कारण की हे आमच्या लोकांचो हो प्रश्न आसा.